आमकां एक 4 वर्सां काडूंक जाय, बरें हितून काडूंक जाय. आमच्या वाचन जर आमी गेले जाल्यार सगळें फुकट गेलें ना. तेन्ना कितें तें मातशें आमी तितून आमचें काम कर. हांवें आमोणकराक सांगलां. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. दारा बंद करून तुका भितर रावचें पडटा सारकें. आनी फॅन बीन पळोवन गेल्यार पांय बीन आमकां ते काळेच जातात. खूब डस्ट जाता. उदकान सुद्दां न्हू अशें सगळें हें कशें डस्ट सारको ब्लॅक ब्लॅक कशें उदक पडलें सुद्दां जाल्यार सुद्दां सारकें अशें डस्टीस आसता उदक. आनी फॅन आमचो मागीर मातशें आतां पुसून गेले जमीन परत येवन पुसून गेले परत सगळें ब्लॅक ब्लॅक जालेलें आसता. सगळो कोळशाचो डस्ट तुमच्या घरांत गळगळो सामचो पडटा. अदानी JSW ते कोल हे करता. पयलीं तर पोल्युशन करून आमी सगळ्यांनी इटले तांकां सांगून आयज तो हो जो वास मारपाक लागला जसो टायर जळयलेल्या भशेन असो की आमकां ते ब्रिथींग बसून घेवपाक जायना. तशेंच आमचे थंयसर खूब ल्हान भुरगीं स्कुलाचे आमचे त्या रोडा वयल्यान बीन घरा कडेन बीन वयतात. जर आमकां घेवन ब्रिथींग जायना ती भुरगीं कशी घेतली. ते आमी आतां जे सामकें हे इटला ते अदानी JSWचेर. पूण आयज आमी MLAचेर प्रेशर घातला बाबा तूं कशा भशेन ते कितें तरी आमकां सोल्युशन काडून हें करपाचें म्हणून. डेप्युटी कलेक्टरान मिटींग घेवपाक कारण म्हटल्यार खुबशे रेजिडेंट्स आमचे मोर्मुगांवचे आसा. तेंचे खूब दीस जाले कंप्लेन आसलेली की कसलो तरी रातचो आमचे सड्या भागांत वास येवपाक लागलेलो आसा. आनी खूब जाण आपल्या आपल्या भाशेन सांगता कितें जो वास येता तेजो वास येता. सो जेन्ना हे म्हाजे कडेन पावले जाल्यार इमिजिएटली हांवें ते नोट डावन केल्लेले आसा. आनी तेजे लागून हांवें SDMाक सांगून जितले स्टेक होल्डर आसा तेंचेर ऑफिशियली ताका लेटर बरोवन ऑन बिहाफ ऑफ रिक्वेस्टिंग टू कन्वे मिटींग रिगार्डींग द पोल्युशन एंड द स्मेल. तेजे लागून सगळ्यांक आपयले आमी म्हणजे जे मेंबर सेक्रेटरी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, मामलेदार, हेल्थ ऑफिसर, पुलीस इन्स्पेक्टर, मागीर सेक्रेटरी मोर्मुगांव पोर्ट, मागीर तेंचो मॅनेजर JSWचो, मागीर अडानीचो, अशे सगळे जितले जे स्टेक होल्डर आसले जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसले तांकां सगळ्यांक आयज मिटिंगेक आपयले SDMा कडेन. कांय लायन वचून आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंताकूय ब्रीफ केलो असो विशय इश्यू आसा हांगा. सो जेन्ना हांवें ताका ब्रीफ केल्या उपरांत इमिजिएटली म्हाज्या फुड्यान तेंच्यांनी कॉल केलो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक. आनी काल ऑलरेडी एक टीम येयली पोल्युशन कंट्रोल बोर्डांसून आनी तेंचें काम काल सांजची येवन ते रातभर तेंच्यांनी सगळे ऑब्जर्व केल्लेले आसा. आनी तेंचो रिपोर्ट जो आसा प्रिलिमिनरी रिपोर्ट म्हाका आयज सांजचो पर्यंत मेळटलो तेंच्यांनी जे ऑब्जर्वेशन केल्लेलें आसा. त्याच प्रमाणे आयज आमी हांकां JSW आनी अडानीक स्ट्रिक्ट सांगलेलें आसा आनी MPDकूय सांगलेलें आसा की बाबा वास येता तो कसो वास येता खंयसून तयार जावपाक लागलो. सो हेजे भितर लक्ष घाला म्हणून आनी तांकां सांगलें आसा 1 विकाचो टायम दिल्लो आसा. तेंच्यांनी थोडीशी गजाली आसा ती आमी करतले म्हणून सांगलेलें आसा. बट तेंचें म्हणणें अशें आसा की हो जो कोलाचो जो आसा तो कोलाचो हो वास न्हू ह्या कितें आसा ते आमी तांकां सांगता कोलाचो आसूं कितें आसूं जेन्ना हो वास येता तेजेर बाबा हे MPDन खंय तरी इनिशिएटीव घेवन हो कसलो वास येता कितें आसा तेजेर फायंड आवट करचें. तेजे लागून आमचे गोवोरमेंटाच्या तर्फे एक पोल्युशन कंट्रोल बोर्डूय हे करतले. आनी हांवें तांकां सांगलां आमी जर पाशेस काडला इतले दीस काडून रावलेले आसा. जर हे 15 दिसां भितर आनी फुडल्या विका भितर जर तुमी हे इश्यू सॉर्ट आवट करना जाल्यार म्हाका मागीर आख्खे आमच्या मोर्मुगांवच्या लोकांक घेवन तुमचे अगेन्स्ट बाबा म्हाका मागीर एज्युकेशन करचें पडटलें. सो ते ना जावच्याक लागून कित्याक इतली वर्सां आमी थंय रावता ते एरियेन वास असो वास आमकां केन्ना येनासलो. कित्याक आमचे मोर्मुगांवान अशें जाल्लें आसा तो गार्बेजीचो वास आमी घेवन तोवूय एक आमकां संवय जावन पडलेली आसा लोकांक सगळ्यांक. आतां हो एक दुसरो वास येवपाक लागलो म्हणून हो त्रास आमीच घेवपाचो आमच्याच मुरगांवच्या लोकांनी घेवपाचो. हेजो फायदो मुरगांवच्या लोकांक कोणाक आसा. आनी हो वास आतां कितें आसा आतां बॉक्सायडूय थंयसून ट्रान्सपोर्ट जावपाक लागलेली आसा. जिप्सनूय जावपाक लागलेली आसा ट्रान्सपोर्ट. सो हे जे कार्गो आसा तेजे लागूनय जावंक शकता हे वास येता तो. सो हांवें थोडे विडियोज काडलेले प्रूफ म्हणून ते प्रूफ विडियो तांकां दाखयला आयज मिटिंगेक हांवें कित्याक कशें डस्ट पोल्युशन जाता कसो हो वास येता हे. सो हेजेर खंय तरी प्रिकॉशन घेवचें म्हणून तांकां सांगलेलें आसा. आनी तेंच्यांनी म्हाका हो विकाचो टायम मागलेलो आसा. ते दोनूय कंपनी एलॉंग वीथ JSW, अडानी आनी MPD हे सगळे जाण कितें ते फायंड आवट कर. तेवूय प्रश्न येयलो कित्याक ते उदक जे यूज करता ते उदक जे यूज करता ते STB उदक यूज करता. सो थंय तेज्या लागून तो वास येता
तेवूय फायंड आवट करा म्हणून तांकां सांगलें. सो ते टेस्टिंगाक धाड म्हणून सांगलें तांकां उदक फाल्यां. सो फाल्यां ते टेस्टिंगाक धाडटा, गव्हर्मेंट लॅबोरेटरीन धाड म्हटलें. सो ते पणजे हेल्थ अर्बन डेव्हलपमेंट हेजे हेल्थ डिपार्टमेंटान टेस्टिंगाक धाडटले आमी ते उदक तेंचे ते जे MPDचेय धाडटले, JSWचेय धाडटले आनी अडानीचेय धाडटले. तिनी जे उदक यूज करतात ते सुद्दां धाडपाक लायलेले आसा. आनी सगळ्यांक इम्पॉर्टंट गजाल हांवें तांकां सांगलां, हो फुडलो वीक पर्यंत तुमी जर कंट्रोल जायना जाल्यार हे जितले ऑथॉरिटी इनवॉल्व आसा, जितले स्टेक होल्डर इनवॉल्व आसा त्यांच्या वांगडा पब्लिका मदीं रावन तुमी जॉयंट इन्स्पेक्शन करतले रातचे. हो वास येता तो, आनी ते सगळे जाण एग्री जाला फॉर अ जॉयंट इन्स्पेक्शन, आनी हें हांव करून घेतलो. कित्याक Honorable MLF Marmugao Sankalp sir, we had a meeting as he has raised a concern that some unusual smell is coming in his constituency in the evening time. So as per his request, we had a meeting and we had called the MPT, Southwestern Ports and Adani Ports. Also the Pollution Control Board and Health Department representative was present. So as of now, we had given a 1 week time to the MPT and the Adani Ports to ascertain whether the cause is really coming from their premises. And after that, we will have a joint inspection. So आनी अशें कितें वॉर्निंग अशें काय ना तुमकां? No, as of now, no warning because the source of the smell is not yet ascertained. So we are not sure from where it is coming. So for that, we have told MPT first to ascertain from at their level where the smell is coming. And if it is coming, then we will have a joint inspection. And after that, we will give our report.